जो सिलिंडर जी सप्लाय आमकां जायना ते विशयी, कारण लग्नाचो सिजन ऑलमोस्ट लागीं आयिल्लो आसा. आमची हिंदू भावांची लग्नां मुंजी, त्याच बरोबर मुसलमान भावाची शादी, कॅथलीक भावांची काजरां, अशे वेगळे वेगळे बड्डे रिसप्शन हे आतां ऑलमोस्ट सुरू जायत आयला. म्हणजे एप्रील आनी मे म्हयनो हो आमचो कॅटरिंग बिजनेसाचो एक हे म्हणटा तसो पीक टायम. आनी हे वेळार सिलिंडराचो सप्लाय जायना हाचो कारण म्हळ्यार जो देशान जी झगडी चल्ल्या ताका लागून हें जायना. आतां सिलिंडर जे डॉमेस्टीक सिलिंडर आसा ते घराघरांनी पावोवपाची वेवस्था आमचे पंतप्रधान मोदी हांणी केल्लो आसा. तेच बरोबर गोंयचे आमचे लाडके मुख्यमंत्री हांणी ती वेवस्था केल्ली आसा. पूण ज्या पद्दतीन हॉटेल इंडस्ट्रीक जे सिलिंडर पावूं जाय आशिल्ले तशें ते पावना. आनी सगळ्यांत कठीण परिस्थिती आयली म्हणटा ती आमचे जे कॅटरिंग आसा पळय, कॅटरर म्हटल्यार जे सिलिंडर सप्लायर जे आसा न्ही ते सिलिंडर दिवपाक तयार ना. हे परिस्थितीन आमी कशें लोकांक जेवण दिवपाचें हो एक मोठो प्रश्न आमचेर आयिल्लो आसा. ताका लागून ही परिशद घेतिल्ली आसा. आनी हो विशय लक्षांत घेवन आमी फाटल्या आठवड्यान आमचे लाडके मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांकां आमी निवेदन दिल्लें आसा. आनी तांणी आमकां एश्युरन्स दिला करता म्हणून. तागेल्या स्टायलीन ताणें सांगलां आमकां भिवपाची गरज ना म्हणून. पूण आजून मेरेन कांय जावना. सो ह्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां आमी विनंती करता की जाता तितलो बेगीन हो प्रश्न सुटावो करचो. विशय कसो आसा, जे कॅटरिंग म्हणटकूच आतां एक सादारणशें एक बारीकशें एग्जाम्पल दिता. एक लग्न म्हणटकूच एक 700-800 लोकांचें जर लग्न आसत जाल्यार तातूंत वेगळे वेगळे डिशीज असतात. आनी ते डिशीज आतांच्या भुरग्यांचे मागणे प्रमाणे लाय काउंटर्स, जे लाय काउंटर जे आसा, फॉर एग्जाम्पल ती रुमाली रोटी म्हणात, जिलेबी म्हणात, मागीर थंय वचून मंचुरियन करचें पडटा, चायनीज आयटम, मागीर तांणी थंय मागीर मिरची पुरी तसले आयटम करचे पडटा. म्हणजे सादारणशे 800 लोकांची ऑर्डर आसत जाल्यार 7-8 सिलिंडर ते सायटीचेर व्हरचे पडटा. ती परिस्थिती सद्याक आमचे कडेन ना. आनी ताका लागून जे आमचे ग्राहक आसा, जे लोकांनी ऑलरेडी आमकां ऑर्डरी दिल्या, तांचे आमी एडवान्स पयशे घेतल्या, तांकां ह्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान आमी समजोवता की लायव्ह काउंटर हे सिजनान एटलिस्ट हो सिलिंडराचो विशय सोंपो पर्यंत आमी दिवपाक शकचे ना. सो तुमी आमकां सहकार्य करचें. ताचे बदलाक आमी दुसरे कितें आयटम तुमकां दिता. आतां जे आमचे कॅटरिंग एसोसिएशनाचे जे कांय मेंबर्स आसा तांकांय आमी विनंती करता. एक सिच्युएशन हे मातशें एक वेगळे पद्दतीन आयलां. जशें फाटल्या वेळार जसो कोरोना आयिल्लो पळय तसो हो एक सिलिंडराचो विशय भयंकर गंभीर जाला. सो एक एसोसिएशनाचो आमचो मेन उद्देश कितें, एकामेकाच्या हातान हात घालून जे कितें विशय आसा ते सुटावे करचे. आनी ताकाच लागून हें एसोसिएशन आमी स्थापन केल्लें. आज आमकां प्रेस कित्याक घेवची पडली तर आमकां कॅटरिंग एसोसिएशनाक म्हणजेच कॅटरराक सिलिंडर मात्तूय मेळना. ताका लागून ही प्रेस घेवची पडली. आतां अशी परिस्थिती आमची कॅटराची जाल्या की आतां एक कॅटरर आमचो अभिजीत नोडा कॅटरर, ताचे कडेन कांयच न्ही म्हणल्यार 50-60 जे कामगार पळय डेली आसता तांकां सुद्दां जेवण दितलो जाल्यार आमचे कडेन सिलिंडर ना. इतली क्रिटिकल कंडिशन आमगे जाल्लें आसा. सो जेन्ना आमकां सिलिंडर मेळना तेन्ना त्या लोकांक आमी कशें सांबाळटले, कशें तांची वेवस्था करतले. आनी ते कशें आसा, ते सगळे आमचे गोंयकार आसता अशें ना, थोडे भायले आसता. ते एकदां गेले जायत न्ही जाल्यार मागीर ते येवपाक मागीर 5-5, 6-6 म्हयने काडटा. सो आमी हो पीक जो आमगेलो जो टायम जो आसा आतां सिजनाचो, त्या वेळार सिलिंडर आमकां जी आमची वेवस्था आमच्या मुख्यमंत्री दोतोरान करची अशी एसोसिएशना मार्फत मागणी आसा, विनंती आसा. कारण सदांच डॉक्टर प्रमोद सावंत हे आमचे बरोबर आसा, कॅटरिंग इंडस्ट्री बरोबर ते सदांच आमकां सपोर्ट करता. सो एक माध्यम प्रेस हातूंतल्यान आमी तांकां विनंती करता की तांणी आमकां
हाजेर हो प्रश्न आमचो हो सुटावो करचो. धन्यवाद. तुम्ही जेन्ना मेळपाक गेले ना सीएमाक आमी निवेदन दिलें ताणें सांगलें आपूण ताजेर हें करता म्हणून उलयता म्हणून. उलयता म्हणल्यार सुटावो कसो कितें आश्वासन दिवं तुमकां की आमी म्हणल्यार तुमी कितें आश्वासन कितले दीस जाले निवेदन दिलें आतां? सादारण 7-8 दीस जाले. फाटल्या शेनवाराक दिल्लें आमी निवेदन. कसो कितें सुटावो जाता म्हणून सांगा. म्हणजे ताणें वेवस्था करता म्हणून सांगलें. आतां कशें आसा हॉटेलाक एक 50% अशें म्हणून ताणें दिल्लें आसा न्ही, तशें कॅटराकूय ताणें वेवस्था करता म्हणून सांगलें. 50 to 70% कितें तरी वाड केल्ली आसा. हय हय. सो तशें कितें तुमकां हें केल्लें आसा? हय पूण आमकां अजून मेरेन आमचो मेळना, सिलिंडर मेळना आमकां. पण त्याच बरोबर ब्लॅकानूय भरपूर सिलिंडर विकले गेले वयता. हेजे विशीं तुमकां कितें म्हायती आसा काय म्हणून? ना ताचे विशय आमकां हें कांय ना. कारण एखादो सिलिंडर समज आज 1000 मेळटा जाल्यार 2-3 हजारान ब्लॅकान विकलो गेलो वयता म्हणटा. ना ताचे विशय आमगेलें कांय हें ना. आमचे कडेन जे आतां दुसरें ऑप्शन म्हणटकूच आमी त्यो थोड्यो लाकडाच्यो ज्यो हें आसा पळय भट्टी, त्यो हाडून आमी सद्याक इतलें इतलें करता. पूण आतांचे जे शेफ जे कूक आसा पळय ताचें काम करपाक तयार ना. एक कॅटरिंग ऑर्डर म्हणजे कितले जाय पडटा तुमकां सिलिंडर? एक कॅटरिंग ऑर्डर एक सादारणशें एक हय 4 तरी मिनिमम हे जायत पडटा. लायव्ह ऑर्डर आसल्यार तुका एडिशनल वता सिलिंडर. कितले आहा टोटल मेंबर्स तुमचे सगळे कॅटरर ओवरऑल? आमचे सादारणशे 52 सुमार आसा. त्याच्या भायरूय आनी आसतले भायर ते रजिस्टर जावंक सो आतां जाय. तुमकां 4 लागतले तर तुमी एटलिस्ट कितली डिमांड करता काय म्हणटा सीएमान? म्हणल्यार तुमी कितें म्हणटा आतां तुमकां 4 काय परत 4 मेळचे ना. हय. सो कितले अशी मागणी आहा तुमची काय म्हणटा? एटलिस्ट 50% सुद्दां जर आमकां मेळ्ळें जायत न्ही जाल्यार आमची वेवस्था जातली. कारण आमी आतां कस्टमरांक सुद्दां आमी आमच्या कस्टमर जे आसा पयलींचे जाणें आमकां बुकींग करून एडवान्स दिल्ले आसा तांकां सुद्दां आमी फोन करून सांगिल्लें आसा की बाबा लाय कावंटर जे आसा न्ही ते मातशें हें करचें म्हणून. कारण हय. म्हणजे आमी एकूय सिलिंडर तुमकां मेळना म्हणटा. ना सद्याक आमकां कॅटरराक सिलिंडरच मेळना ही परिस्थिती आसा. पण कशें मॅनेज कशें करता सध्या? तेंच न्ही आतां चुलीचेर आनी हाचेर आनी बारीक बारीक ऑर्डरी आतां घेवपाच्यो बंद केल्ल्यो आसा. ऑर्डरीच घेवपाच्यो बंद केल्ल्यो आसा. कितके अशें लुकसाण तुमी अशें जर सिच्युएशन जर उरलें एज अ बिजनस म्हणून तुमकां इंडिविज्युअलाक कितलें लुकसाण जावपाक शकता? इंडिविज्युअलायज म्हणजे कशें आसा आतां जे मनी जे आनी आमचे कडेन कामगार जे आसा पळय तांकां जर वेवस्थीत दवरतले जायत न्ही जाल्यार कांयच न्ही म्हणल्यार आमकां म्हयन्याक 4-5 लाख हे कडेन हें आसा जी तांची वेवस्था करतले जाल्यार.